ये सरकार स्थिर है. सरकार को 3-4 बार वोट ऑफ, इसमें 22-23 सीट वोट मिले, तो स्थिरता हो तो सरकार के साथ है. आज केवल 2 गॅप थे, वो भरले. सोमार नाल्यार मंगळारा येतले. सोमारा आनी मंगळारा कॉर्पोरेशन ऑलमोस्ट दिली सगळ्यांची. एक दोग जाण उरले आसतले, बाकीचे तुमकां इन फ्लो पाऊसकार. CM, allocation of portfolios will be Monday or Tuesday. एक एक दिला ते तीन मिनिमम. नाही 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 नाही, तीन बीन काय ना. सेकंड पोर्टफोलिओ फाटल्या 10 जाणांक सोमार नाल्यार मंगळार येतलो, कारण गव्हर्नर 2-3 दीस सुटयो आसा. आनी हांकांय बी आज हे आनी आयज आयल्यार तांकां एक नाल्यार 2 पोर्टफोलिओ हे मेळटलो. तिसरो पोर्टफोलिओ बजेट जातकच तो बारीक पोर्टफोलिओ आसता. सी सिद्धार्थ, मागीर GSIDC Deepak Prabhu, horticulture Zantye, IDC Glenn Tiklo, मागीर हँडीक्राफ्ट आमचो Rajesh Patnekar, then Elina rehabilitation board, Cabral GTDC, Kadamba उरला. कदंबा आमचो कार्लूस. अजून अलॉट करूंक ना. मिलिंद नायक अजून अलॉट जावन ना, काय फुडल्या 2-4 आठवड्याक जातले. उरल्या.